कल्पना कल्पना पुनवेचे राती चोंदरी मुद्याला, ताच्या उजवाडान संवसार झगझगला. चान्न्याचे शितळायेन वाठार शांत जाला. पारजोता फुलां माळून भोंवता एक आपसारा. माथ्याक माळलोल्या फुलांनी रूप शृंगायताना तिच्या शृंगार निदेंतल्या सपनान जागोवलां. उठून परमळीत फुलां हांव सोदताना फुलां नात, मळबार दिसलीं चकचकीत नखेत्रां. काय बरी चाल चलतना हालता तोंड कोड्डां. चोंड चोंड आवाज करी तिच्या पांयाची पांयजोणां. पांयजोणाच्या आवाजान फुडलीं भितरलीं भावनां. उठून पळयत तर सट सट करून जोडो पणसा पानां. विलुदा सारके सोबीत लांब केस तिचे वाऱ्या वांगडा नटान हालोवन नादान दोलताले. उपतोल्या केंसांक पळयल्यार दोळे दिपकावताले. माथ्याक माळलोल्या फुलार बसूंक फुलपाखरू घुस्पतालें. लांब केंस म्हज्या पांयार फापुडटाना तिच्या दोळ्यांतल्यान उपजोयली मोगाचीं किरणां. पावलार पावल तिच्या सांगाताक मारतना पांया बोटाक घुस्पल्यान झाडांचीं पाळां. सुंदरेच्या रुपाचीं सपनां सपनेताना तिच्या मोगाच्या समदिरान बुचकळटा. तिचो मोग तिचें रूप वर्णन करूंक जायना. कितें सांगू, सगलीं भावनां उडटात जावन कल्पना. देव बरें करूं. कवी बाब मानेश्री मारियानो लुकास दिनीज. कोंकणी उलय, लंडन फुलय.